बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. तुम्ही ह्या संवसाराचे न्ही, हांवें तुमकां विंचल्यांत. जो हांव सवांजेल 15 वर्सर 1:20 वोट. Gospel of St. John, chapter 15, verse 19. I have chosen you. You are not of this world. बोपोई सक्रामेंतलो जेजू म्हजे लागीं तुजे लागीं उलोवंक आशेत आसतना त्या बोपोई सक्रामेंतांत समिया जेजूक आमी स्वागत करया. गावया गीत आमच्या कांताराच्या बुकांत, दैवी गायना बुकांत वो 6 वो 6 पान नंबर 190 190. देवा बापाक स्तुती महिमा, समिया जेजूक स्तुती महिमा, पवित्र आत्म्या स्तुती महिमा. देवा बापा स्तुति महिमा, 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 देवा बापा, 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 देवा बापा. जेजू सोमिया स्तुति महिमा, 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 जेजू सोमिया, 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 जेजू सोमिया. काळ संतान उलो करया. देवा बापा, जेजू सोमिया, पवित्र आत्म्या, दया कर, काकूत कर, बिरमत पाव सगळ्या मनशाकुळाचेर आशीर्वाद घाल. पवित्र आत्म्या स्तुति महिमा, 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 पवित्र आत्म्या, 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 पवित्र
हालेलुया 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 हालेलुया. तुमच्या लागी पवित्र पुस्तक असल्या उक्ते करा. तिमोथीक बरयल्लें दुसरें पत्र आनी अवस्वर 4 पहिल्या वळेंत 2 Timothy chapter 4 verse 1 onwards. देवा हुजीर आनी जशी जिव्यांची तशी मेल्ल्यांची जडती करूंक येवचो आसा त्या जेजू क्रिस्ता हुजीर ताच्या येण्याची आनी ताच्या रायाळ अधिकाराची आण घालन हांव तुका ताकीद दिता. देवाचो शब्द गाजय सकाळी आनी आखाळी ह्या कामांत मग्न जा. सर सोसणिकायेन तांकां बेस्टावन तिदवून आनी उत्तेजन दिवन तांकां शिकय. मनीस खऱ्या शिकवणेक उपगोनचो काळ येतलो तवळ आपणाच्या वडण्यांक लब्धोन कान खुशी करतल्या शिकोवणदारांक आपणा भोंवतणी ते जोमो करतले. सताक आपले कान ते भेरे करतले आनी काल्पनीक काणयांक वा पुराणांक ते परततले. पूण तूं सर संगतीनी जागृत राव. कष्टामध्ये सोसणिकाय दाखय. सुवार्ता गाजोवंक वावर तुझे मन्यारपण चलय. हांव आतां म्हाका भली कसो भेटोवच्या स्थितीर पावला. हांवें बेसो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां. म्हजो भावार्थ बरो सांबाळला. आता नीतिवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकुट नीतीचो मुन्सिफदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो. म्हाका मात्र न्ही ताच्या येण्याक आत्रेक नासल्या तुमकां सोमिस्ता की तो दितलो. अर्गा बापा ओगळाप जेसू जय जय पवित्र आत्म्या हालेलुया होसाना. समिया जेजू तुवें म्हाका फरमायलाय आकाळी आनी सकाळी देवाचें उतर हांवें गाजयचय. देवाचें उतर हांवें जियेचय. तें हांवें परगट करीचय. ह्या संवसारांत काल्पनीक काणयांक आनी पुराणांक आनी सरसरच्या खोटेपणांक लोक लाभ जातलो. पूण समिया जेजू तुवें म्हाका विंचलाय. तुवें म्हाका मोगान विंचलाय. देखून तुका महिमा दिवचें तसलें जिवी जियोंक म्हाका फावो कर. हालेलुया होसाना हालेलुया. हे देवाचें उतर मोगाच्यान आमच्या काळजांत आमी जगोवन दवरता आसतना देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवन हें गीत आमी गावया. देव बाप तुजो मोग करता. आपल्या गोपान तो वेंगून धरता. कोमी तिच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या बांदा. आरावन धरचे बरी तो तुका आरयता. हें गीत गायता आसतना मोगाच्यान देवान तुका आरावन धरचो अनुभव. देवान तुका पटलून धरचो अनुभव. देवान आपल्या उस्क्यार तुका दवरचो अनुभव कर. आनी जे कितें तुज्यो गरजो आसात खंत हुस्को आसा सगळें समियाच्या पांयान ताळो दवर. आज तुज्या जिवितांत तो वर्ती अजापां विजमितां करूंक आशेता. तुजें जिवीत बदलूंक आशेता. जे कितें तूं मागताय तें सगळें देव तुका दिवंक आशेता. भावार्थान पातये देव बाप तुजो मोग करता. देव बाप तुजो मोग करता. देव बाप तुजो मोग करता. आपल्या गोपा वेंगून धरता. आपल्या गोपा वेंगून धरता. कोंबी तिच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पांदा. आरावन धरचे परी तो तुका रायता. कोंबी तिच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या बांदा. आरावन धरचे परी तो तुका रायता. हालेलुया रे हालेलुया. हालेलुया रे हालेलुया. हालेलुया रे हालेलुया. हालेलुया रे हालेलुया.
दर्यांत उतरून गेली ती परजा, तांबड्या दर्यांत उतरून गेली ती परजा, सुक्या धरणीर सोलून गेली ती परजा, सुक्या धरणीर सोलून गेली ती परजा. इस्रायल परजेक आपल्या सांभाळून व्हरता, इस्रायल परजेक आपल्या सांभाळून व्हरता. इजिप्ताच्या गुलामपणांतावन सुटका दिता, इजिप्ताच्या गुलामपणांतावन सुटका दिता. हालेलुया रे हालेलुया, हालेलुया रे हालेलुया, हालेलुया रे हालेलुया, हालेलुया रे हालेलुया. देव बाप तुझो मोग करता, देव बाप तुझो मोग करता, आपल्या गोपांक वेंगून धरता, आपल्या गोपांक वेंगून धरता. कमितीच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या बंदा, आरामधरचे परी तो तुका आरयता. कमितीच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या बंदा, आरामधरचे परी तो तुका आरयता. हालेलुया रे हालेलुया, हालेलुया रे हालेलुया, हालेलुया रे हालेलुया, हालेलुया रे हालेलुया. तुझ्या भावा म्हज्या भयणी दोळे दांबानी अनुभव कर. स्वामी जेजू तुका आराम धरता. जशें एक कोंबी आपल्या पाकाट्या मदा आपल्या पिलांक आराम धरिल्ल्या बरी, जशें एक गवळी आपल्या शेळयांक आपल्या खांद्यार दवरल्या बरी, जशें एक आवय आपल्या भुरग्याक आराम धर पानो दिल्ल्या बरी, आपल्या उस्क्यार खेळयल्या बरी देव तुजो मोग करता. देवान तुका आराम धरला, भिये नाका. जशें इस्रायल परजेक तांबड्या दर्यांतल्यान अजापांनी विचमितांनी सुक्या धरणीचेर उतरशें गेलें. तुज्या जिविताच्या कश्टांचेर तो तुका जय दिता. हर एक तुजी पिडा गुण करता, हर एक तुज्या समस्या तो परिहार दिता. कश्टांचे वेळ गेले म्हूण तूं बातये, कश्टांचे वेळ संकश्टाचे वेळ काळोखाचे अंधकाराचे वेळ गेले. तुजे कुडीक नवी बरी भलायकी दिता, तुजी हाडां घट करता, तुजी जिरवण बरी करता. बरें करून शिकोवंक, बरें काम करूंक, बरें कुटुंबा जिवीत जिवंक, संवसारांत वर्ती कामां करून देव तुजेर आशिर्वाद घालना आसा. भावार्थान तो पातये. दिसा वेळार मोडा सावळी तो दिता, दिसा वेळार मोडा सावळी तो दिता. रातच्या वेळार उज्या खांबो तो जाता, रातच्या वेळार उज्या खांबोसो जाता. आकाशांतल्यान मानाचें खाण तांकां दिता, आकाशांतल्यान मानाचें खाण तांकां दिता. कडपतान उदक पियेवंक तो दिता, कडपातान उदक पियेवंक दिता. हालेलुया रे हालेलुया, हालेलुया रे हालेलुया, हालेलुया रे हालेलुया, हालेलुया रे हालेलुया. देव बाप तुजो मोग करता, देव बाप तुजो मोग करता. आपल्या गोपान वेंगून धरता, आपल्या गोपान वेंगून धरता. कोंबीच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या बंदा, आराम धरचे परी तो तुका आरयता. कोंबीच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या बंदा, आराम धरचे परी तो तुका आरयता. हालेलुया रे हालेलुया, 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 हालेलुया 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 हालेलुया. अर्घां तुका, होगळां तुका, जय जय तुका, स्तुती तुका, आराधना तुका, वंदितां तुका, वर्णितां तुका, गायतां तुका, गाजयतां तुका, वर्णिपां तुका.
नामान तुका मान तुका नमस्कार तुका हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. मगाच्यानो साम पावल तिमोथीक म्हणटा आपल्या त्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 4 वळ थंयसर 7 टू तिमोथी चॅप्टर 4 वर्स 7 म्हजें झूज हांव बरें झुजलां, म्हजी धांव हांव बरें धांवलां, शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां. आनी आतां थंयसर 8व्या वळीर तो म्हणटा नितीवंतपणाचो मुकूट म्हाका दिवंक म्हजो स्वामी जेजू राखोन आसा. हालेलुया. म्हाकाच्यानो असलो अनुभव म्हाका तुका जाय, असलो एक दृढ निर्धार म्हाका तुका जाय. तेन्ना आमच्या जिवितांत व्हरती अजापां वेजमीत आमी पळयता. कालच्या दिसा एकलो भाव म्हाका तो ताचो अनुभव सांगता, ताची एक जिविताची साक्ष तो सांगता. ताच्या तरणाट्या प्रायर पळय एक बरी चली ताका मेळ्ळी. चली म्हळ्यार वाडलेली एक स्त्री. ताच्या मोगार तो पडलो, पूण ती स्त्री क्रिस्तांव न्ही, दुसऱ्या धर्माची. घरच्यांक सांगिल्ल्या वेळार बरें करून ताणें सांगलें होय भारी मागण्याचो मनीस, रेतीर वचो मनीस. मागण्यांत रेतीर करता आसतना ताणें देवा लागीं विचारलें ह्या स्त्री म्हजो मोग करता, हांव तसो मोग करता, पूण ही देवा तुजी कुशीगी, ताजे लागीं काजर जावयेत गी. देवान ताका स्पश्टपणान सांगलें ती स्त्री तुज्या खातीर हांवें संवसाराच्या स्थापने आदींच रचली. देवाचीं उतरां ताका मेळ्ळीं, पूण घरच्यांक सांगता आसतना घरचीं मागण्यान जातलीं. तांणी एकस्परा तांणी विरोध केलो आनी ताचो द्वेश केलो. ना ताजे लागीं काजर जावंकूच नजो. ताणें सांगलें ते स्त्री तरणाटें बरें शिकलां, मात न्ही बरें अशें गुणाचें, खालतें बोळें. हांवें ताका सवकास जेजूची वळख करून दिल्या, पूण ती घरचीं आयकलीं ना. वळख करून दिल्यार तें क्रिस्तांव न्ही, तें क्रिस्तांव नासल्या चेडवान आमच्या घरा येवंक नजो. पूण मोगाचें न्हू, तो दैवीकलो रेतीर मंदिराक आयलो, म्हज्या लागीं तो कावन्सिलींग जालो आनी हांगासर रेतीर करता आसतना ताका हांवें संदेश दिलो जावन आसा त्या चलयेक स्त्रीयेक हांगासर हाड, दैवीकलो रेतीर मंदिराक जायते बडी रेतीर करून दी, क्रिस्ताची बरी वळख ताका जावं दी. आनी काळजांत तावन संत इच्छेन आप कुशेन कोणाच वत्ताड घालिनासतना ताका क्रिस्तांव जावंक मन आसल्यार ताणें उपरांत क्रिस्तांव जावयेत. आनी तशें तें क्रिस्तांव जालें. ताणें बाप्तिस्म घेतलो आनी ताजे उपरांत ते इगर्जीक वचोंक लागलें. आनी उपरांत घरच्यांक समजयचें पडलें. घरच्यांक समजयलें, सुरवेर तीं आयकलीं नात. उपरांत हट धरल्या वेळार मात्र तीं आयकलीं. कित्याक तांकां सोम्या लागीं उलोवन सोम्या तावन सलाह घेवची संवयच नातली. पूण काजर जालीं, बऱ्या तरान जालीं. काजर जाल्या उपरांत आतां दोगां जाणां भुरगीं आसात, बरेंकर जीवन आसात, पूण कुटुंबाची आणकी तांचो द्वेश करता. देखून रडोन तो म्हणटा आज दैवीकलो रेतीर मंदिराचें आराधन पळयता आसतना आनी थंयसर मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता आसतना सोमीत जेजू म्हजे लागीं उलयलो. आनी तो देवाचें उतर दिता जुवांच्या वांजेलांत 15व्या वस्त्रांत 18व्या आनी 19व्या वडीर. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 18 आनी 19. संवसार तुमचो द्वेश करता जाल्यार उडास दवरा, तुमच्यागी पयलें ताणें म्हजो द्वेश केला. हांवें तुमकां विंचल्यांत देखून तुमी संवसारांत मेकळे जाल्यात. तुमी संवसाराचे जावन आसल्यात जाल्यार संवसार तुमचो मोग करता आसलो, पूण तुमी म्हजे देखून संवसारांत मेकळे जाल्यात देखून संवसार तुमचो सदांच द्वेश करतलो. जो हांव वांजेल 15वा वर्स 18वी आनी 19वी वळ. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 18 आनी 19. आनी तो भाव म्हणटा हे देवाचें उतर ताका धैर्य दिता, बळ दिता. आपल्या पत्नी सांगता, भुरग्यांक सांगता आपुरब्याचें कुटुंबां जियोंक, देवाचेर विस्वास दवरून फुडें वचोंक. कोण ताचो द्वेश करता तांच्या खातीर मागोवंक. आनी देवान ताका संदेश दिला एक दीस ताचो द्वेश करतलें सैत, ताचें तें असलें प्रामाणीकपण, ताचें तें असलें सत, ताचें तें असलें देवबिरांत वळखून वय ताचे सांगता राजी जातली म्हणून. म्हाका ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमी झूज मारूंक आसा. ह्या हप्त्यांत आमकां न्ही जावन ती एक महान सांताची जिणी आसा. हर एका दिसा म्हणल्यार बरी एका सांताची जिणी आसल्यार आज सांत प्रिस्काचें फेस्त जावन आसा. प्रिस्किल्ला म्हणी आपयता. तिच्या जिवितांत ती क्रिस्तांव जिणी जियेत आसतना त्या काळार आसलो एम्परर क्लॉडियस ताका विशेश रितीन कश्ट दिता आनी ते मारतीर मरता 269 इसवेन 269 AD 3ऱ्या शतमानांत ते जियेले. ह्या हप्त्याच्या पयल्या दिसा आमी आजच्या स्थितांत तें फेस्त
सांज जुजे वासाचे आमचोच तो आमच्याच पूर्वज पैकी एकलो तो वय आमच्याच रक्त असो आमचो दायजी तो गोंयांत तो जल्मालो पूण ल्हान आसतनाच ताका आसली उर्बा सुवार्ता परगट करची एक मिशनरी जायची म्हणून आमच्या गांवाक येवन आमच्या गांवांत आमच्या फिरगजेनी गांवान गांव लगभग 300 वर्सां पयलीं येवन ताणें मिसां भेटयलीं कुमसार आयकल्लीं सक्रामेंत दिवन सुवार्ता परगट केली उपरांत हांगा तावन श्रीलंका वचून थंयच ताणें सुवार्ता परगट केली लिपोवन गुपीत रितीन कित्याक संवसार देवाच्या भुरग्यांचो द्वेश करता कश्ट दिता ताका जैलांत घालें ताका खावंक दिलें ना पियोंक दिलें ना मारलें ताका जायत्या रितीन दग दिलो ताका लगाड काडून सयत प्रयत्न केले पूण देव ताचे सांगत आसलो देखून म्हाका न्हू ताणें कितली सुवार्ता परगट केली 300च्याकय चड इगर्ज्यो तसल्या दगदवणे मदें थंयसर श्रीलंकांत ताणें उगडल्यो ताका एक आंज बडवो याजाक म्हण थंयसर आपयतले आज एक वर्तो सांज जाला मात न्ही आमच्या पुर्वजां पैकी सांज जाल्लो तो पयलो आनी येदोळ पर्यंत तो एकलोच जावन आसा सांजूचे वास आमकां कितलो संतोश वाज म्हणटा आसतना आमच्या मदें डिसोजा फेर्नांडीस डिक्रूज डिकॉन डिकोस्ट अशें जायते जाण आसात पूण म्हाका न्हू वाज म्हळ्यार आमच्या कुटुंबांतलोच आमकां संतोश जायची आमी एक भाग्यवान जावंक देव आमकां उलो दिता आमी देवाचें उतर सकाळीं आनी आखाळीं वाचून नियाळ करन तें गाजयल्ल्या वेळार आमच्या जिवितांत देव व्हरती अजापां विजमितां करता ह्या हप्त्याच्या अखेरेच्या दिसा शेनवाराच्या दिसा सांत सेबॅस्टियनाचें फेस्त सांत सेबॅस्टियनाक कितलें कश्ट दिलें त्या काळार डियोक्लिटस त्या एम्परराच्या काळार त्या 3ऱ्या शतमानाच्या अखेरेक ताका थंयसर तीर मारन म्हणजे ते बिल्लू बाणां आमी म्हणटा त्या बाव एन एरोस ताका जायते ते एरोस ते बाणां ते तीर मारन ताका लगाड काडूंक प्रयत्न केले पूण मोगाच्यान तो वाचून उरलो उपरांत ताका धर्न बोडोवन लगाड काडलें आयच्या सांतिनी प्रिस्काक प्रिसिल्लाक पयलें सिंवाक दिलो सिंवान सयत ताका ग्रासूंक ना देखून उपरांत ताची गुमटी कातरून ताका लगाड काडलें पळया ल्हानशें भुरगें तें वाडचें भुरगें तरणाटें चली पूण समया खातीर मोगाचें न्हू आमी समयाच्या जाल्ल्या वेळार आमच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितां जातात एक भाव ब्रेन हॅमरेज जावन आस्पतालांत आसलो मांडिपाल ह्याच दिसांनी डॉक्टरांनी आशा सांडली मरता म्हणलें पूण मोगाचें न्हू म्हाका उलयल्या वेळार हांवें म्हळें दैवीक रितीन मंदिरां येया मागा म्हण तेच्या कुटुंबाच्या ताका जावना पूण हांवें सांगलें दैवीक रितीन मंदिराचें आराधन पळया आनी त्या वेळार दिंबी अर्पणान मागा मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना वय त्या मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जाया वय तुमकां कुमगार घेवंक जायना जाल्यार आत्रेक असो कुमगार घेया आनी तुमच्या मोगाच्या मनशा खातीर मागा मोगाचें न्हू अशें मागता आसतना अजापांनी म्हणल्या बरी ब्रेन हॅमरेजान जावन मोतीर नातलो कोमांत आसलो पाटयाना म्हणलो मोगाच्यान ताचें आतां ब्लड प्रेशर कंट्रोलाक आयलां ब्रेन हॅमरेजान भायर आयला तो आतां तो बरो जाला आनी ताजी सादारण जिणी जियोंक लागला देवाक जावं अर्ग आनी होकळा प्रेज लॉर्ड देवाक आसा जालें कितेंच ना मोगाचें न्हू एक भयण रोडान मागताली तिचो घोवी दोगांय ताची धूव MBBS शिकता एकाच परा ताका विशेश तकली पडोवंक सुरू जाली शिकोंक जायना म्हणून जालें आनी तांणी ताच्या दुये लागीं म्हाका फोनार उलोवंक दिलें तें म्हणटा फादर म्हाका जियोंकूच मन ना मरया म्हण जाता कितें जाता म्हण कळना हात पांय घामयतात म्हाका जिरवण सारकी जायना पोटांत कितें कितें जाल्ल्या बरें जाता म्हाका शिकोंकूच मन ना आनी म्हाका शिकोंकूच जायना म्हाका फोनारच त्या भुरग्या खातीर हांवें मागलें तरणाटे चलये खातीर आनी उपरांत हांवें सांगलें आमचें इल्लें आराधन पळय सुरवेर ते म्हणाले ताका कोंकणी आनी म्हाका समजना हांव इंग्लिशच शिकता हांवें म्हणें तूं बस गरजेची न्ही तुका येता कोंकणी ल्हानतान व्हड जालें कोंकणींत पूण बपय सक्रांतच्या आराधनांत केवल चीत दिवन आयक तुका दिंबेर पडोवंक जायना जाल्यार व्हड न्ही जस्ट बसून केवल आयक तुका बरेंपण जातलें मोगाचें न्हू त्याच दिसा ताका मेळ्ळें तें देवाचें उतर भिये नाका हांव आसां तुज्या सांगाता घाबर नाका हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता म्हज्या जैतवंत उजव्या हातान तुका उखल धरता Isaiah chapter 41 verse 10 इसाया प्रवाच्या बुकान 41 बोड हे त्या भुरग्याक भेर दिवंक लागता मोगाच्यान ताजी भिरांत कावजिणी सगळी ताका सण येता ताका शांत प्रशांतता अनुभव जाता मोगाच्यान तें आतां बरें करून आतां परतून परिशे शिकून आसा मात ताच्या आवय बापायन ताका भोवंक बँगलोरा आसा आनी मैसुरा सगळ्यांनी आपण व्हेला आनी आतां तें धैर्यादीक जाला परिशे बरें करून शिकून आसा मोगाच्या भुरग्यान जर तर ह्या आराधनांत वांटो घेवन आसा ह्या तांच्या आवय बापायन भाव भयणीनो आतां एग्जाम येता म्हणटा आसतना तुमच्या हात पांय कामतात भियेतात पूण समयाचेर नदर घाला हर एक पटी आराधनांत वांटो घेया समयाचेर नदर घाला सगळे तुमचे खर्च हुस्को ताका समर्पण दिया तोच तुमची जतन घेता तुमची एग्जामाची तुमच्या परिक्षेची तुमच्या व्यापार वहिवाटाची तुमच्या काजारी जिविताची तुमच्या कुटुंबा जिविताची
तुमच्या हर एका जिविताच्या परीक्षेची तो जतन घेता, तो तुजो मोग करता. मोगाच्या परतून भावार्थान आनी विस्वासान आमी पातयेवया. देव बाप तुजो मोग करता, आपल्या गोपान तो तुका वेंगून धरता. कोंबी तिच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या बांदा आरावन धरचे बरी तो तुका आरावन धरता. हें गीत आमी गावया मात न्ही, आमच्या काळजांत जगोवन दवरया. आज हर एक पोटी तेंच गीत मोगाच्यान आमच्या काळजांत आमी गावया. देव बाप तुझो मोग करता, देव बाप तुजो मोग करता, आपल्या गोपान वेंगून धरता, आपल्या गोपान वेंगून धरता. कोंबी तिच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पंदा आरावन धरशे परी तो तुका आरायता. कोंबी तिच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पंदा आराम धरचे परी तो तुका आरायता. हालेलुया रे हालेलुया, हालेलुया रे हालेलुया, हालेलुया रे हालेलुया, हालेलुया रे हालेलुया. मोगाच्यानो जो कोण आज जन्म दिवस आचरसून आसात तांचे सांगात आमी संतोष पावता. तुमकां वेरी हॅपी बर्थडे आमी म्हणटा. तशेंच काजारेचो दीस आचरसून आसल्यांक वेरी हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी. 10th बर्थडे आर्लिन रोड्रिगस सांताक्रूज ईस्ट, मिशेल सिक्वेरा ऐरोली मुंबई, सेलिन टेलिस एडापाताव. वेडिंग एनिवर्सरी जेराल्ड आनी फ्लेवी सिक्वेरा, डेझी आनी सीझर सुवारेस मेलबॉर्न. देवा कर्गा आनी होगलाब दिता तांच्या जिवितांत वर्ती आजापां वेजमेतां महात्कार्यां देवाची कृपा दैवीक रेतेर मंदिराद्वारे तांणी अनुभव केला. फ्लेविटा डिसोजा आमेंबल्ड, वेरोनिका टेलिस आनी कुटुंब कारकळा, बेनेडिक्टा सँक्टिस आनी गुड्डे. जेजू बाळकाच्या मनाक बरी भलायकी लाभलेल्या पासत आनी संपूर्ण तरान गुण जाल्ल्या पासत रेजिना पिंटो KPT मँगलोर. भाग्यवंत कुटुंबाच्या मनाक रॉयस्टन पिंटो दुबय. जेजू बाळकाच्या मनाक लिल्ली फेरावो कावूर, सेविन एलिस एडापाताव, सेलिन फुटाडो हाँगकाँग, सेलिन डिसोजा हाँगकाँग. सर्जरीचे घाय गुण जाल्यात. दंपरागाडीचे सर्जरी जाल्ली, आतां बऱ्या तरान चलोंक जाता. गर्भाचें ऑपरेशन जाल्लें, हय सुरवेर जायते कश्ट आसले, दूख आसली आनी घाय गुण जावंक आयकनातली. आतां संपूर्ण तरान गुण जाल्यात. सैरीक जाल्या वेळार काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जालें. घर बांदून सुरू केल्या वेळार घराचें काम जालें, उक्तावण जालें, कुटुंबांत शांती समाधान आयल्या. भुरग्याक शिकोवंक जायनातलें, आतां बरेंकन शिकता. आडवाट्यान गेल्लो तरणाटो सगळे वायट सवय दैवीक रेते मंदिरांत रेतेर केल्ल्या द्वारे तांणी सोडल्यात. वय आनी अक्रिस्तांवाच्या मोगार पडोवन वायट चालींत आसलें चली हांगासर येवन रेतेर केल्या उपरांत ती आतां बरी जिणी जिवन आसा. कुटुंबां जायतीं आशिर्वादां मेळ्ळ्यान देखून आमी सांगाता मेळोन अर्घ आनी होगलाब दिवया. अर्घ आनी होगलाब तुका समिया जेजू. आतां आमी विविध तेसां बसत मागया. बरी भलायकी लाभच्या बसत सेलीन मिनेजस आनी विशेश तेसां वसत मागो उलोवन दिता शालिनी डिसोजा मुल्की, हेलेन डिसिल्वा बेगीनच गुण जावच्या बसत आनी आस्पत्रेंतल्यान भायर येवच्या बसत बँगलोर. जेकब सिप्रियन डिसिल्वा कोटा, ब्रेन हॅमरेज जाल्या, ताणें बरें जावच्या बसत आनी गुण जावच्या बसत आस्पत्रेंतल्यान घरा येवच्या बसत बेगीनच. ऑलविन रस्किना मुलुंडू हाका बरी भलायकी मेळच्या बसत. रेनिटा रस्किना मुलुंडू वय सुरक्षीत तरान वय बाळान जावच्या बसत. ग्रेटा कास्तेलेनो पडली, घराचें काम वेळार जावंक, बऱ्या तरान जावंक, पयशांची विलाबरी जावंक. आयोला फेर्नांडीस लंडन, ताच्या हाडांची पिडा संपूर्ण गुण जावंक. जसिंतो गोवा लंडन, कुटुंबांत शांती समाधान येवंक. कॅलिस्टो कुवेट, ताच्या पत्नीचेर भुरग्यांचेर कुटुंबाचेर देवान विस्नार आशिर्वादां घालच्या बसत. पिडा गुण जावच्या बसत. जाग्याचे धाकले जावच्या बसत. जाग्याक घरावची वाट बंद जाल्या ती वाट परतून देवान उक्ती करच्या बसत. कॅन्सर पिडेतान देवान गुण करच्या बसत. जिरवण्याचे समस्या आनी पायल्सांत गुण करच्या बसत. PCOD आनी रक्तस्रावाचे समस्या गुण जावच्या बसत. भुरग्यांनी परीक्षे बरें करून शिकून बऱ्या तरान उत्तीर्ण जावन बऱ्या फुडारा पावच्या बसत. सांगाता मेळोन मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या सर मालगाड्या बसत मागया. 2nd डेथ एनिवर्सरी देवादीन हेनरी फुटाडो मुल्की. 14th डेथ एनिवर्सरी स्टेला लुईस फुटाडो मुल्की. देवादीन एलिजा आनी फ्रांसिस टिकुना. 1st डेथ एनिवर्सरी फ्लोरिन डिसोजा मीरा रोड.
जोसेफ हेराल्ड डिसोजा राणीपुरा, लूसी रेगो मुंबई, क्रिस्टीन सल्डाना कणजार, लिओ आणि एंजलिन आल्वा, डेनियल नोरोना मूडबेळे, कुटुंबा सरलेला मलगाडा सुडास करता मॅग्दलिन पायस संतकट्टे, डेथ एनिवर्सरी मॅन्युअल आणि कार्मिन डिसोजा मँगलोरू, विन्स्टन क्रास्टो बँड्रा, मेल्विन पीटर लोबो बेंदूरू, कुटुंबा सरलेला मलगाडा सुडास करता ग्रेगरी आणि डायना डेसा चित्रापू मुलगी, बर्थ एनिवर्सरी जल्मासो दीस देवादीन ॲलिस फुटाडो बँगलोर, ससनासो विषय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाशाचेर फंगोती समाधानेन ते विषय घेवन दीत आमीन. चरलेला समेस पावतांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विषय घेवन दी आमीन. आमी दिंबेर पडया आनी बहुपोय सक्रामेंताचेर दिश्ट घालया. बहुपोय सक्रामेंताचे आशिर्वाद आमी जोडटा आसतना गीत आमी गावया. देव बाप तुजो मोग करता. देव बाप तुझो मोग करता, देव बाप तुझो मोग करता, आपल्या गोपान बेंगून धरता, आपल्या गोपान बेंगून धरता, कोंबी तिच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पोंदा, आरांतरचे परितो तुका रायता, कोंबी तिच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पोंदा, आरांतरचे परितो तुका रायता. येतां सोम्या मंदिरान गावनो विंगितां, अर्गां दिवन तुका सोम्या आमी हरसितां. येतां सोम्या मंदिरान गावनो विंगितां, अर्गां दिवन तुका सोम्या आमी हरसितां. तूं आमचो आदार सर्वांचो, तुजे लागीं येतां तूं आमचो आसरो, तूं आमचो उजवाड काळोख धांवडावचो, विघ्नां आनवारांनी आमकां सांबाळचो. येतां सोम्या मंदिरान गावनो विंगितां, अर्गां दिवन तुका सोम्या आमी हरसितां. येतां सोम्या मंदिरान गावनो विंगितां, अर्गां दिवन तुका सोम्या आमी हरसितां. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा सदांकाळ तुमचे सोबे आसो, तुमचे सोबे आसो. अधिक मोगाचनो आज सांतीन फ्रिस्काचे उडास आमी करता. 269 इस्वेंत ही मार्तीर मेली. धैर्यादीक चली जावन आसली. चड प्राय जावना, पूण ल्हानपणांत तावनूच भावार्थ ती जी येता आनी भावार्थ ती प्रगट करता दोग दोणे मदें आनी अकरेक एक रक्त सक्षण जावन मार्तीर जावन ती मरता. हाच्या पयल्या वाचपांत दावीद रायाचें धैर्य आमी पळयता. साऊल राय दावीदाक तरणाटो तो तेदोळ पर्यंत राय जावना, पूण ताका लगाड काडून पळयता. पूण दावीद धैर्यान ताजे मुखार वचून उबो जाता, कित्याक सोमियाचेर तो पातयलो. सोमिया जेजू की फारिजेव शास्त्री आनी अधिकारी मेळोन लगाड काडून पळयतात, पूण सोमी जेजू धैर्यान सुवार्ता प्रगट करता आसतना थंयसर पिडेस्त बरे जातात, सर रितीची अजापां विजमितां जातात, देवसार सैतान सयत किंक्राटो मारन लोकांतान भायर सरतात. म्हाका आमकां जाय भावार्थाचें धैर्य. क्रिस्तांवांनी धैर्यादीक जायचे केदींच भियोवचें न्ही, खावचेवचें न्ही. देखून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमकां तें भावार्थाचें धैर्य दिवंक समी जेजूस कुंभाराच्या सक्रामेंतान आमचें तें येवंक आशेता. तर एक घडीभर दोळे धांपया. समी जेजूचें दर्शन आमी घेवया. ताका आमी व्हडा मोगान आमच्या जिवितांत स्वागत करया. आमचें पातकीपण, आमचें खोटेपण, आमची नालिसाय वळखून घेवन पयल्यान पयलें ताजे कडचें बक्षणें आमी मागया. हांव पातकी सर पतीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध.
हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पसत भगेवन सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थूया. देवा स्वर देण्याच्या दातारा हांव कुवारपण सांबाळून जेजूचो मोग करूंक आनी रगत व्हरावन ताका साक्ष दिवंक ह्या तुज्या अस्कत भुरग्यां तुजी अपुर्बेची देणी आज बगेवंत प्रिस्कसो उगडास करता आसतना तिच्या अहंकार निर्मळपणा आनी धैर्यादीक भावार्था बसो संतोषान आमी तुका दिन वाचता आनी तिच्या विनवणेन आमकांय आमच्या जण एकल्याच्या अभ्यासा प्रमाणे निश्कळंकपण सांबाळूंक आनी भावार्थान तीर रावंक कृपा दी. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वाचप. फिलिस्तियांक जीवशी मारूंक दावीद परतो येताना स्त्रियो इस्रायेलाच्या सोर शारांतल्यो भायर सरल्यो आनी घुमट धरून कांसाळें वाजोवन आनी उल्हासाची बोब मारून गायन करीत आनी नाचत सावलरायाक मेळोवंक आयल्यो. त्या स्त्रियांनी नाचोन नाचोन अशें गायन केलें. सावलान जीवशी मारल्यार आपल्या हजारांक, दाविदान आपल्या 10,000. सावलाक एकदम राग आयलो. हें गायन ताका मांडलें ना. ताणें म्हळें, तांणी दाविदाक 10,000 दिले आनी म्हाका फकत 5,000. रायपणा शिवाय ताका हेर कितें जाय? त्या दिसा तावन सावल दाविदाक मसरी नदरेन पळोवंक लागलो. दाविदाचो जीव काडूंक आपलें केल्लें येवजन सावलान आपल्या पुता जोनातानाक आनी आपल्या सोर सेवकांक कळीत केलें. पूण सावलाचो पूत जोनातन दाविदाचो अदीक मोग करतालो. देखून ताणें दाविदाक म्हळें, म्हजो बापूय सावल तुका जीवशी मारूंक सोदता. फाल्यां सकाळीं 17 एक गुप्त जाग्यार लिपोवन राव. हांव भायर सरतलो आनी तूं आसलेल्या शेतांत म्हज्या बापायच्या बोगलेक रावतलो आनी तुजे विशांत ताचे कडेन उलयतलो. म्हाका कांय कळीत जायत जाल्यार हांव तें तुका सांगतलो. जोनातान आपल्या बापाय कडेन दाविदा विशीं बरें उलयलो आनी ताणें म्हळें, रायान आपल्या सेवका दाविदा विरोध पाता करचें नाका, कित्याक ताणें तुजे विरोध पाता करूंक ना आनी ताचीं कार्यां तुका उपकारल्या. ताणें आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना फिलिस्तियाक जीवशी मारलो आनी सरस्परान सगळ्या इस्रायेलाक एकवट जैत दिलें. हें तुवेंच पळयलें आनी तुका संतोश भोगलो. तर कसलेंच कारण नासता दाविदाक जीवशी मारूंक तूं कित्याक पाता करताय आनी निरापराधी रागत वरयताय? सावलान जोनाताचें उतर आयकलें आनी सोपूत घेवन म्हळें, जिव्या देवाचो सोपूत, हांव दाविदाक जीवशी मारचो ना. जोनातानान दाविदाक आपयलो आनी हें सगळें ताका कळीत केलें. उपरांत जोनातानान दाविदाक सावलाशी हाडलो आनी दाविदान आदले भशेन सावलाची सेवा केली. देवाचें उतर हें. देवाचे बड उपकार.
श्लोक देवाचेर हांव पातयेवन रावतां कसलीच भिरांत म्हाका ना. देवाचेर हांव पातयेवन रावतां कसलीच भिरांत म्हाका ना. काकूळट म्हजी कर देवा, मनीस म्हाका गिळूंक उठल्यात आनी दीस रात म्हजेर झगडी म्हणटात. वय सदांच म्हजे दुस्मान म्हजी पाडदर नेतात. अशे म्हज्या साळापाळांक लागलेले जैते आसात. श्लोक देवाचेर हांव पातयेवन रावतां कसलीच भिरांत म्हाका ना. कसो हांव परदेशी जावन भोंवतां तें तूं जाणाय. म्हजीं दुकां म्हज्या सामड्या चिलान तुवें भरून दवरल्याय. हें सगळें तुज्या पुस्तकांत बरोवन आसा न्हय. तर हांवें तुका उलो मारल्यार पुरो म्हजे दुस्मान पळोवन धांवतात. श्लोक देवाचेर हांव पातयेवन रावलां कसलीच भिरांत म्हाका ना. इतलें हांव जाणा देव म्हजें सोवें आसा. देवाचेर पातयेवन ताचें उतार हांव वाखणटां. सर्वेस्पराचे बसवणे हांव वंदितां. आनी हांव पातयेवन जंय बियाविणें जियेवन ना तर नर मनशान म्हाका कितें करियेत. श्लोक देवाचेर हांव पातयेवन रावलां कसलीच भिरांत म्हाका ना. देवा आंगवण करून हांवें तुका उतर दिलां. दिनवसनेचो यज्ञ तुका भेटयतलो. कित्याक जियेतल्यांच्या उजवाडान देवाचें दर्शन हांवें भोगच्याक. म्हजो जीव मरणांतलो तुवें वाटयलोय. म्हजे पांय दंदळनाशें तुवें सांबाळलोय. श्लोक देवाचेर हांव पातयेवन रावलां कसलीच भिरांत म्हाका ना. उद्गार हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आमच्या सडवणदरा जेजू क्रिस्तान मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत सुवार्ते मरिपात उजवाडाक हाडलें. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मार्का फॉर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. जेजू थंयसो पयसरन आपल्या शिसा सांगाता गालिल्या सरोवरा कुशीन गेलो आनी एक व्हड लोकां जमो ताच्या फाटल्यान वेतालो. गलिलेया, जुदेया, जेरुझलेम, इदुमेया आनी जॉर्दान पेले तडीतावन तीर आनी सिदोन शहराच्या आसपास गांवांतावन लोकांचो व्हड सैत जमो ताच्या कृत्यां विशयांत आयकून ताचे सरशीन आयलो. लोकांची केट अशी वाडली की तांणी आपणाक अडचणां जावच्याक आपणाक एक मोचवो तयार दवरूंक आपल्या शिसांक ताणें सांगलें. ताणें साबारांक गूण केल्ले निमती हर एक पिडेस्त ताका आपडोवंक म्हणून ताच्या आंगार पडटालो. देंवसारी ताका पळोवन तक्षण ताचे मुखार सरपडोन तुंस देवाचो पूत म्हणून व्हडल्या ताळ्यान बोब घालताले. पूण आपूण कोण म्हणलें हेरांक कळीत करिनाय म्हणून तांकां तो कठीण ताकीद दितालो. देवाचे उदर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. पवित्र आत्म्याच्या 7 त्या देण्यापैकी मत आसचें 4थें देणें जावन आसा भावार्थाचें धैर्य. इंग्लिशांत आमी ताका म्हणटा फॉर्टिट्यूड. क्रिस्तांवांचें भैल लक्षणच जायचें भावार्थाचें धैर्य. भावार्थाचें धैर्य आमी आपणायल्या वेळार देव आमचे थंय अजापां विजमितां महात कार्यां तो आनी वर्ती कार्यां तो करता. आयची सांतीण प्रिस्का, तिचें आनी एक नांव जावन आसा प्रेसिल्ला. 3ऱ्या शतमानांत जियेली. क्लॉडियस रायाच्या दगदवणे वेळार ती क्रिस्तांव भावार्थ आपणयता. त्या वेळार रोमांत क्रिस्तांव भावार्थ उजो प्रसार जाल्ल्या बरी वाडल्या बरी वाडो नासलो. आनी हें प्रिस्का भावार्थ उक्त्यान उसारता. उक्त्यान भावार्थ जियेल्ल्यांक
उसारलेल्यांक त्या वेळार विशेष रितीन दग दितेले. क्लॉडियस रायाक खबर मेळटच ताच्याच रावळेरांतल्या कुटुंबांतल्या ह्या तरणाट्या चलयेक पयलें बंदेंत घालून कश्टितात, भुकेशें करतात, तानेशें करतात, मात न्ही ताचें आवकारपण लुटूंक प्रयत्न करतात. जाल्यार ही प्रिस्का भावार्थाच्या धैर्यान सगळी कश्ट दोगतोणी सोंसता, मात न्ही तें उक्त्यान भावार्थ प्रकट करता. तेन्ना रायाची हुकूम जाता भुकेल्ल्या शिवाच्या त्या घुडांत ताका उडोवं. सकट लोकां मुखार ताका भुकेल्ल्या शिवाक उडयत आसतना सिंह ताच्या लागीं धांवून येता आनी ताका पळोवन सिंह थंयच बागवाता, तकली बागयता आनी दिंबयेर पडटा. तितल्यार एम्परर रायाक विशेश राग येता आनी उपरांत ताची तकली कापून लगाड काडूंक तो फर्माण दिता. आनी ह्या प्रिस्का थंय जिवितांत आनी उपरांत वर्ती अजापां विजमिता जाल्यार कित्याक पवित्र आत्म्याचें वर्तें देणें धैर्य त्या सांतिणी थंय विशेष रितीन आसलें. आयच्या पयल्या वाचपान दावीद रायाचें धैर्य आमी पळयता. पयत पुस्तकांत म्हणटा देवाच्या काळजाक लक्षिलो तो जावन आसलो, देवाच्या मना सांगडो तो जावन आसलो. कित्याक तो धैर्यादीक धैर्यान आनी सक्तेन बरोवन केवल ते 5 फातर घेवन आनी एक गोपीण घेवन तो गोलियाताक फुडकर गोलियाताक लगाड काडटा. आनी आतां साऊल रायाक मोसर जाता, लोक सगळो सांगूंक सुरू करता. साऊलान हजारांनी मारले तर दाविदान 10,000 लोकांक लगाड काडले. म्हणजे तितलो व्हडलो वीर तो म्हणटा आसतना साऊल रायाक मोसर जाता, ताका लगाड काडूंक पळयता. पूण देवाचेर पातयेनी विस्वास दवरलो दावीद आपल्या किर्तनांनी तो म्हणटा सर्वेस्पराचेरच हांव पातयेवन रावलां, म्हाका कसलीच भिरांत ना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. किर्तन 40:6 देव म्हजो आसरो जाकोबाचो देव म्हजें कोटें, कश्ट आकांताच्या वेळार म्हाका आधार दिवंक तो सदांच तयार. भुंय कांपत उदकाचें दर्याचें उदक गरजून फेणत जाल्यार हांव भियोवचो ना. कित्याक देव म्हजो कोटें, जाकोबाचो देव म्हजो आसरो. म्हाका देवाचेर पातयेवन विस्वासान तो जियेलो. देखून दावीद रायाच्या जिवितांत ही अजापां वेदमेतां जाली. देवाची कृपा भरपूर ताच्या जिवितांत वाडून आयली. स्वामी जेजू ह्या संवसारांत आयिल्लो मोगाच्यान आमकां देख दिता कशें आमी भावार्थाचें धैर्य आपणायचें गी म्हणून. ताणें सुवार्थ प्रकट करता आसतना आनी साबाता विरोध तो उलयता आसतना फारिजेव शास्त्री आनी अधिकारी सांगाता मेळून ताका लगाड काडूंक पळयतात. पूण स्वामी जेजू आपल्या बापाच्या एकवटांत रावता आनी बाप ताचे थंय एकवटान रावता. देवा बापाक मानवलें तो जिवीत जियेत आसतना हारी हारीनी लोक ताचे लागीं येता. वर्ती अजापां विजमिता ताच्या जिवितांत जातात. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, आज धैर्यान आनी भावार्थान तूं सोम्या जेजू म्हूण वळखून घे. सोम्या जेजूक तुज्या जिविताचो वैयक्तीक सोडवणदार म्हूण स्विकार कर. सोम्या जेजू थंय एक नवें जिवीत जियेता म्हूण दृढ निर्धार केल्ल्या वेळार तुज्या जिवितांत ही वर्ती अजापां विजमिता देव खंडीत जावन करता. देखून एक घडीभर मोगाच्यान आमी दोळे धांपया. भावार्थाचें धैर्य म्हाका दी देवा म्हणून आमी अळसांत मागया. भावार्थांत आमी जिवया. सोम्या जेजू थंय एक नवें जिवीत आमी जिवया. आमच्या बेसा प्रमाणे आमचो भावार्थ आमी प्रकट करया. कसली दगदणी आयल्यार आमी भियोवचें नाका. उण्या आनी वायना सवय आमकांच आमी देवाक भेटोवन दिवन भेटोवणेचें गीत भक्तीपणी आतां आमी गावया. म्हाका स्वपून दिता तुज्या हातांत सोम्या, स्वीकार कर तूं म्हाका मोगा म्हज्या धन्या. हर एकत्रेक म्हजो हांवा भेटोवन दिता, सर्वस्व म्हजें तुका मोगा समर्पिता. भावा भयणीनो, आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या सर गरजा आनी त्या सवासवय आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवय सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. आमच्या बलिदान आपल्या मनाकनी महिमेक आमच्या नक्की पवित्र ज्यादा भाग सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमची दानां तूं मानून घे. सांतीन प्रिस्का बरी आमी भावार्थान तीर रावूंक आमचें पवित्रपण सांबाळूंक आनी तुका मानतात असलें बलिदान जावंक आमकां फोव कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवय असो आमची काळजां आमी उंच उबारुया आम्ही ती सरस प्रार्थना उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी धीन वासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरांनी सासणाच्या देवा सर काळी आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो सांतीन फ्रिस्का तुज्या रक्त साक्षिणीन जेजूच्या पावलांनी चलोन आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली ह्या परी तुका साक्ष दिवच्याक आमकां तूं घटाय दिताय आनी शेकी आमच्या अस्कतकायेन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोळ संपूर्णयेन परजळटा देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितमेचेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा ओ सगळीं तुका जय ओ सगळीं तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय जय ओ सगळीं तुका जय ओ सगळीं तुका जय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दिती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससंगवेच्या आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हाताने उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची म्हज्या समिया म्हज्या देवा तेच परी जेवण जाता आसतना कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचें मखसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या समिया म्हज्या देवा भावार्थाचो घोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडोणची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा की प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पळय सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पिटर पॉल साल्डान आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर सगळ्या भक्तां सांगाता तिका प्रिती मोगांत वाडय जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो ह्या घडी आमी उगडास काडया देव तांची सर पातकां बगसून तांकां ससनाचें जिवीत फावो करूं म्हूण आमी मागया आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांवकार मुरे देवाचे मेळ संगती सा जुजे तिसोपोती सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जुझेफ रेनाडामेट्स मरिया हेलेना जोझेफा येसविडीचे सर मार्तीर भगवन धर्मदूतां सांत प्रिस्का आनी सर काळी तुका मानवल्ल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. त्यास जेजू थंय एकवटलेल्या वेळार आमकां मेळटा तें भावार्थाचें धैर्य जिविताच्या सर कश्टा दगदणीक फूड करूंक. देखून सांगाता मेळोन आमी मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्काय दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेसू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी समिया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळी. आमच्या पातकांचेर न्ही पवी सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी आमकांय शांती समाधान दिवन एकवटान जियोंक फावो कर. जो जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समिया जेसू क्रिस्ताची शांती समाधान आनी संतोष सदां काल तुमचे सवे आसो. हास्त्या तोंडान शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त पवित्र आत्म्याच्या धैर्यान कुर्साक तो वेंग मारता. आमकांय आमच्या जिविताच्या धगधणेक फूड करूंक कृपा दिता. ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें आमचे दिरूंचे म्हाका फावना पुढच्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवित आमकां सांबाळूं. आमेन. जेजू मोगा जेजू दया मुझेत येवंका शेता. स्वागत तुका काळजान म्हज्या आत्म्याक म्हज्या दिगटा. तुकाच म्हाका ओपून दिता आत्मे खान जाता. प्रार्थोया. प्रितीच्या बापा आमच्यास अस्कत सैंबाच्या सांतीन प्रिस्कान कश्टा दगदवणे दाखयिल्लें थीरपण पळोवन आमी अजाप जाल्या. हें तुजेंच देणें म्हणून वळखून तिच्या उगडासाक दिनवासणेचें बलिदान आमी भेटयलां. आनी तूं आमकां नवो जीव आनी नवी कृपा फावो कर. तुझ्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. मोगाच्या हप्त्याच्या अकरेक 3 दीस ब्रदर अँटनी राजतावन हांगासर अपुर्बेची विशेष कन्नड रितीर जाता. तुमी या हेरांक आपण हाडया. शनिवारा दिसा विसरा नाकात. सांत बस्त्यांव सबॅस्टियनाचें फेस्त सकाळीं 9 वरां 3 वरां पर्यंत रितीर आसा. 22 तारखेतावन हप्त्याची कोंकणी रितीर खंडीत जावन आसा. वसोन येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार तुजो मोग नियाळता सोम्या. भक्तीन तुका वंदिता. तुका अर्गां दिता हांव धन्या. जीवन मुझे भेटयता.